एलईडी लायट तशेंच बुल ट्रॉलिंग नुस्तेमारीचेर सबंद देशांत तशेंच राज्यांत बंदी घातिल्ले खातीर नुस्तें मंत्री विनोद पालयेकर आनी केंद्रीय मंत्री राधा मोहनाचो रापोणकार एकवट संघटनेचो अध्यक्ष ऑलेन्सियो सिमॉयस हांणी उपकार आटयल्यात. आरडीएक्स गोवा खातीर वास्कोच्यान जॉन डिसिल्वा. जेन्ना फिशरीज मिनिस्टर विनोद पालयेकर जेन्ना पयलो मिनिस्टर जालो, आमी सगळे फिशरमॅनांनी 26 डिमांड मिस्टर पालयेकराक घातलेले आनी आयज हो एलईडी लायट आनी बुल ट्रॉलिंग हो जो डिमांड जो फुलफील जाला, आमी पयले ताका देव बरें करूं म्हणटा. आनी हो जो इशू जो आशिल्लो एलईडी लायट आमकां कित्याक नाका आशिल्लो, आयज आख्खें गोंयकारांक पडलेलें आसा. आमी लाठी चार्ज जाली आमची ह्या इशूचेर. आनी हो जो लायट जो आशिल्लो हो जुवेनायल फीश पळय आसा ते मारून उडयताले आनी डे नायट फिशींग जातालें, एक्सेसीव फिशींग जातलें आनी because of that are धाकटे बारीक फिशरमॅन आशिल्ले तांकां नुस्तें मेळनासलें. सो आयज हांव राधा मोहनजीक युनियन मिनिस्टराक तेकाय कॉंग्रेच्युलेट करता फॉर युनिफॉर्म बॅन, कित्याक आयज आमचे थोडे पर्सनर म्हणटले की हो बॅन जाता तो फकत गोंयान कित्याक, हो आख्खो इंडियेक जावचो. सो आयज हो बॅन आख्खे इंडियेक जाला आनी आमी मागता की सगळे जे आसा फिशरमॅन भाव, जे ट्रॉलर आसूं नाल्यार बारीक फिशरमॅन आसूं नाल्यार मिनी पर्सनिंग आसूं, हे बॅन एड हें करचें पाडचें, कित्याक हें बॅन जें आसा आमचे फ्युचराक लागून.